Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentine Dish. The North Goa police have cracked a series of thefts that have occurred in North Goa, wherein a two-member gang from the state was involved in thefts. The modus operandi was to come in a car. Then the second thief wearing a mask would commit the theft and both would get away. They used to keep changing the car to avoid detection. The Superintendent of Police for the North said at a press conference. With the help of intelligence, North Goa police have cracked a series of thefts which have occurred recently. With the help of CCTV footage, they traced a masked thief breaking into a house while another used to sit in a car. They changed 4 cars but were finally nabbed by the police. Noticing that there was an organized gang of thieves which was continuously committing house thefts at night. This group was seen committing thefts in the early hours of morning, and these thefts were being committed in a very organized manner, resulted in leaving very little evidence. We were, however, able to see that one person was seen in most of the CCTV footage which we were receiving, and in that CCTV footage we could see that there was one person who was committing these thefts wearing a mask. Number of teams had been formed in Porvorim police station, in Panjim police station, in other police stations also where similar thefts had been committed. Teams were continuously working on trying to identify who were the people behind these crimes. And we are very glad to share with you that because of this hard work, we have finally achieved a major success where the team of Porvorim police station was able to identify and subsequently arrest the main accused in this case. This accused has been identified as one Mr. Maria Santana Baptista. His full details are he is son of Pedro Antonio Baptista. His age is 44 years old. He is a resident of Peda Grande, Benolim. The other accused who has been identified is one Mr. Mohammad Sufyan. He is son of Rashid. He is 20 years old. He is a resident of Navalim, Madgaon, Goa. Presently, he is a first year student of BCom. Both these persons have been placed under arrest. Other than these two persons, we have also we've been questioning other people who've been involved in this crime, and we've identified 2 people. The South Goa Superintendent of Police Sunitha Sawant has said that the girl who was allegedly assaulted at a Kunkoli school is improving. She has been shifted to the general ward from the ICU at GMC. Case is transferred from Kunkoli police station to the women's police station in Margao. An offence of negligence has been filed. The police visited the school and collected the CCTV footages. Meanwhile, an NGO has asserted that there is no evidence of serious violent assault in the CCTV footage by the other 8-year-old girl. Parents and residents had gathered at the Kunkoli police station to demand action against the school management on Wednesday. आवय बापायची कंप्लेंट आशिल्ली की स्कुलाचे टिचरींनी मेडिकल अटेंशन दिवपाक मातसो लेट केलो आनी तांकां इन्फॉर्मेशन दिवपाक लेट केलें अशें आवय बापायची कंप्लेंट आशिल्ली. आतां चली हॉस्पिटलान आसा. चलयेचेर GMC उपचार चलता. हांव आज सकाळीं तांकां चलयेक पळोवन आयिल्लें आसा आनी त्या मानान चली ICUंतल्यान जनरल वॉर्डान हाडिल्लें आसा. चली बरें आसा. म्हजे कडेन इवन म्हणलें की गुड डे बिस्कीट दी अशें म्हणून म्हाका खूब बरें दिसलें. गुड डे बिस्कीट दी म्हणून आवय कडेन मागली ताणें आनी हर हेल्थ इज इम्प्रूविंग. दॅट इज अ गूड सायन. आतां तांच्यांनी कंप्लेन दिल्या त्या हिसपान की एट वन पॉयंट ऑफ टायम भुरग्यां भितर झगडी जाली अशी क्लासरुमान एकामेकाक आनी 3rd स्टँडर्डाच्या भुरग्या बरोबर तुमकां कळटलें की एज इज व्हेरी स्मॉल, जस्ट 9 years old.
आनी झगडी जाली आनी ही शॉर्ट पिरियड ऑफ 2 or 3 minutes एक टिचर एका क्लासींतल्यान भायर सरता आनी दुसरी टिचर भितर वता हो टायम पिरियडाचो एक 2 ते 3 मिनिटां ह्या अंतरांत तितक्या तांच्या भितर भुरग्यां भितर वाचपाची अशें जालें म्हणटा भुरगीं सो ताच्या उपरांत टिचरीक सांगलें म्हणटात की ते चली रडटा म्हणून आनी तांचें म्हणणें की ते टिचरीन तितको जो सेन्सिटिविटी दाखोवपाक जाय फटाफट आयदर सांगपाक जाय आशिल्लें आवय बापायक हें सांगलें ना आनी जेणे करून ताका डिले जालो आनी म्हणून दोतोरा कडेन व्हरपाकूय डिले जालो अशें तांचें म्हणणें आसा आमी तांची कागाळ जी कंप्लेन दिल्ली आसा ती ऑलरेडी नोंद करून घेतिल्ली आसा इन्क्वायरी स्टार्ट केल्ली आसा एज वेल एज आमी मागीर FIR रजिस्टर केल्लो आसा. Now we also, as the allegations against Kupoli police station was that they were not sensitive enough. So I have changed the investigation and I have transferred the investigation from Kupoli police station to the women police station in Margao, and investigations are on. Today we have already my investigating officer is present right from 8 o'clock in the morning in the school, and we have seized all the CCTV cameras during the course of investigation to find out whether there is any negligence done. The investigation into the incident of the child, the standard 3 child who was assaulted, who was allegedly assaulted in a school in Veroda, that is Saint Anthony's School. The investigation has started, and right now we just saw that the investigation team led by the police inspector, a woman police inspector, have collected all the investigation material, that is the CCTV. They have also taken statements, and they have taken a lot of material from the school. There has been a lot of discussion about who is actually at the center of this entire controversy that has happened. The Kukali police station has been completely surrounded by people for last yesterday and today also, because of this incident, demanding arrest of the responsible persons. But the police have kept their cards close to the chest. The IGP Ombir Singh Bishnoi visited the police station today and has spoken to both the parties, and he said that the investigation is going on in the right earnest, and they soon will get the entire facts of the matter. आणि हांवें पळयलें थिंगा फुटेज ते एक खूब वेळ अशें दोळे घश्टून रडटाले आनी दोळे म्हळ्यार ताका सांगोवप नासलेलें अशें तकले हात धरताले पळय दोळे पुसत आसलेले न्हिदताले रडटाले रडत आसले ते आनी टिचर शिकयत आसलेली आनी मागीर कितें जालां ते स्कूल सुटपा टायमार तेणी मॅडमी आपोवन हाडलो आनी तेमी कितें केलें तेच्यात भुरग्याच्यान उब रावूंक जायनासलेलें उब रावून आसतना तेगेर भायली फुटेज आमकां खबर ना ते उब रावून आसतना मागीर तेगेर खंय कोणी एक पेरंट्सान जे भुरगे आसलेले ते एक पेरंट्स एकूच येयल्ले कोण भितर आमकां पेरंट्सांक गेटी भितर येवपाची हें ना परमिशन ना तेणी कितें केलें कॉल केलें आनी हेची एके आवयक आपयलो तेन्ना हांव भायर आसलो तेणी कितें केलें बेगीन गाडी रस्त्यार दवरली आनी म्हाका सांगलें मातशी गाडी पार्क कर म्हणून भुरगीं आपल्याक बंद ना म्हणून आतां कितें जालां आमकां खबर ना की ताका रोडो न्ही ताका पोणो न्ही म्हणून जेन्ना क्लास टिचर जेन्ना हेडमिस्ट्रिसाक कळ्ळें की बाबा ते भुरगें बऱ्या कंडिशनान ना आनी आमी ताका हेल्प ऑफर करपाक जाय जाल्यार तेजी हेडमिस्ट्रेस क्लास टिचर म्हणटा तूं मामागेर येयला तूं नाटक करता असले सगळे एक 8 वर्साच्या भुरग्याक म्हटलं जे ऑलरेडी ब्रेनान ताका ब्लिडींग स्टार्ट जाल्ले बाय दॅट टायम कोण इतले वर इतले सगळे जायसर एक आवय आपल्या भुरग्याक अनकॉन्शियस भुरग्याक एक तकली उडयल्ले भुरग्याक घेवन थंय रावला एक स्कुलाचो मॅनेजमेंटातलो एक मनीस जावं या कोण फॅकल्टी जावं बस ड्रायव्हर कंडक्टर त्या बसी स्कुलाचे कोण जावं एकलो कोण फुडें येवन त्या भुरग्याक हेल्प करूंक ना स्कुलान जे नेग्लिजन्स केला टिचरींनी जे नेग्लिजन्स केला आनी हेंच्या हेडमिस्ट्रेसान जे नेग्लिजन्स केला तेका लागून आयज ते भुरगे आपल्या लायफा खातीर खूब खूब स्ट्रगल करता. People of all faiths come to venerate Saint Francis Xavier during the exposition. Francis Xavier unites people. Goa is known for communal harmony, where people of all faiths have lived peacefully. The exposition is a time to increase these communal harmony. Father Henry Falcao, the convener of the exposition committee, told Herald TV. The exposition of Saint Francis Xavier will be held from 21st November 2024 till 5th January 2025.
Father Henry Falcao, convener of the exposition committee, told Herald TV that Saint Francis Xavier was a person who unites people. He also called on youth to proclaim the message of Christ. बागीवोन फ्रांसीस शावेरान सगळ्या मनशांक एकठांय केले आनी आयज पासूनय म्हाका दिसता बागीवोन फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत सगळ्या धर्माच्या मनशांक एकठांयता. एक्सपोजिशनाच्या वेळार सगळ्या धर्मांचो आमचो लोक आमच्या आदल्या गोंया येता बागीवोन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक. ही खरेंच बरी घडणी आनी आमच्या गोंयांत आमी सगळे धर्माचे मनीस आमी भावपणान आमी जियोन आयल्या. इतलीं वर्सां जालीं आमच्या गोंयांत वेगळे वेगळे धर्माचे मनीस कांय बरे भाशेन आमी जियेता आनी एक्सपोजिशन आमकां हें अदीक वाडोवंक वा आमचें भावपण धर्मा मदें जें आसा जें वाडोवंक आमकां एक सोयेक जावंक जाय, न्हय आमचे मदें फुटी घालूंक. आनी ह्या पासत आमी सगळ्यांनी चोत्राय धरूंक जाय, शिडूक रावंक जाय. जेजू आमकां शिडकायता आमी सोरपा भाशेन आमी शिडूक जावंक जाय, पूण आमी सादेपणूय वापरूंक जाय. वी नीड टू बी वायज, वी नीड टू बी प्रुडंट. सगळ्यांनी हे भाशेन करचें आनी आमचें एक्सपोजिशन जेन्ना जायतो लोक येतलो भायलो आमच्या गोंयांत असलो घडबड धर्मांच्या नांवान तो आमी वाटावचो म्हण ही आमची विनंती. आनी अंदूच्या एक्सपोजिशनाचो विशय वी आर मेसेंजर्स ऑफ द गूड न्यूज. उगडास कोत्ता आमकां आमी सगळीं बरे खबरेचीं परगटणारां, पूण कितें भाशेन उगडास करूंक सोदता आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक बागीवोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन अखंड भावार्थाचे आनी काळजीदार यादनीक मोटवाशी भावां भयणां आयज आमकांय पवित्र सभेक गरजेचीं. आनी ह्या पासत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या आवय बापायनी हाचेर जायतो भार घालचो. आमच्या गोंयांतूय यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक आपोवणी देंवत वेता. आमचो सगळ्यांचो तो हुस्को जावंक जाय आनी हें आमचें एक्सपोजिशन बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे देखीन जायतीं आमचीं तरणाटीं आमचीं भुरगीं यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक वेंग मारतलीं म्हूण हें म्हजें आवड. On the occasion of Gandhi Jayanti on Wednesday, Uday Bembre cautioned that the voters are to be blamed for electing such politicians that we have today, since all the environmental destructions are taking place under the government's nose. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to various persons on Uday Bembre's statements, asking people to pelt stones at the houses of defector MLAs is right. What Uday Bembre spoke in that speech, particularly this comment, was just one line in a speech that was around 20 minutes long. In that speech, he spoke about what is happening to Goa and how frustrated people are and looking at what is happening. And he also said, he gave a very pessimistic note that Goa is doomed at this rate. What he was expressing is his frustration over what is happening to Goa, and that Goa that he and others during his time fought so hard for. So I do not take literal meaning from his statement, because I was there, I heard his speech live. It was his thoughts that we all think, we all talk. It was said to people who understand him, who understand his sentiments, and therefore we all sympathized and we shared that pain and anguish that he expressed that he is going through. So this statement should not be taken literally. Bembre Bab is not is basically a non-violent person. He is not someone to instigate violence. Mr. Uday Bembre said the right thing. All those who have defected, people should come out and throw stones at him, because this is a mockery of the vote that the citizens have
put for them. Because when you stand on one ticket and you get elected on that particular ticket, it is your bound duty right to fight. You have to stay in opposition and fight even if you all are not in majority. But jumping out and then changing your party lines just to safeguard, your seat, or you're getting a lot of money for whatever reason it is, this is actually a big crime. It's against the constitution. But at the end, what you can see, that people, after even seeing that, people have hatred inside them, but people are not coming out and fighting, saying that we voted for you, and who told you to jump? You do not take people's consent when you're jumping. But when you come to ask for vote, you come to people's doorstep saying, please vote for me, please vote for this party. And then what do? You just jump. And it is a sad reality which is happening back to back. In 2019 it happened, after 2017 elections, and back again in this particular 2022 election. It's a shame that we see these elected representatives who do not have a spine, who are weak, and because people have voted for them in majority, they are not ready to stand and fight tooth and nail against the ruling party. And this is something that everyone should wake up. Citizens should wake up and fight for this. Tension prevailed between two groups of the Sawant families over locking of the sanctum sanctorum of Bhumika Devasthan in Ashwe in Perne. One group said they were not able to perform the puja, and the other group said that gold ornaments have been put on the deity and hence the sanctum sanctorum is locked. Deputy Collector said that the issue has to be decided by the temple committee, and he and the police had intervened to hold a meeting between the two groups since there was a change of law and order situation. आम्ही भितर दोनी चावी काडली व्हडल्या दाराची आनी आमी भितर सरले तेन्ना हेणी पळयले एका लॉक आहा गर्भकुडीक लॉक आहा चेंज केलें चेंज म्हणून आनी थंयसर बरोबर तेका घेतले आनी आमी बसले तेची पळयलें जाल्यार हांवें ते फाटल्यान सांगलें चार्जी हांगा म्हाका भायर आहा ते न्हिदले आमकां ऑर्डर दिल्ली हेणी ओके पुजा करूंक जाय कशें आमकां डेली नित्य पुजा करता पळय ती नित्य पुजा डेली तेणी करूंक जायना आनी तो परतान वचोंक जाय म्हणून तेंच्यांनी ती लॉक केले आनी लॉक केले आनी त्या खातीर तो विशय जालो कित्याक तेका पुजा करपाक आयज मेळांक ना तो दररोज पुजा करता सकाळी नवरात्र तो देवळाक हे सगळेच आसा 5 जाणांक जे रायड आसा त्या 5 जाणांचे सगळे घरवडींक 5 जाणांक रायड आसा ते 5 जण फक्त तुम्ही आसात आता जे आसा प्रेझेंट आसात ती आता जे कोण हे करता ती हेची घरवड आमची 5 जाण आसा 5 जाणांची घरवड म्हणून आसा ते घरवड प्रमाणे आमी आमचे आपण त्यांच्या घरवडीतलो एक आसा तुमच्याकडे म्हणजे तो आमच्या बरोबर रावपाक कारण म्हणजे आमी खरे आसा म्हणून रावला बरोबर आमी खरे आसा म्हणून रावला ओके म्हणजे तांकां अडकळ ना येवपाक पांया पडपाक कांय ना नव्याचो तुका प्रूफ दिता सगळें गर्भकुडींतले पाशाण पडप पाशाण भायर उडोवप कुदोवप कितें आनकी कितें करप प्रसादांक गेलो प्रसाद देंवप धमकी दिवप वयतना गाडयो मारून वचप ओके आता एक म्हणजे आयज तुम्ही जे लॉक घातला गर्भकुडी जे लॉक घातला पळय हां तो सेफ्टी खातीर तुमीच घातल्या ना कित्याक जी भायर स्प्रेड जाल्या न्यूज की लॉक कोणी तरी अज्ञात व्यक्तीने घातला म्हणून तर ह्याचे तुम्ही स्पश्टीकरण करा की बाबा कोणी लॉक कोणी घातलं तुमच्यात 5 मेंबरांचे डिसिजनान कशें कळले 5 जाण आमी डिसिजन घेतले आनी हे पयलीं पासून आसा हे तुम्ही आता आसात ते 5 जाण जेन्नासून नवरात्र कमेस जाली तेन्नाच्यान आमी हे जेन्ना वस्ती बिस्ती घातल्यो काय ना आमी ते लॉक करता सेफ्टी खातीर कारण कितें आमचे मनीस सगळेच हांगा आसता अशें ना कामाक गेले मागीर ज्या टायमार प्रसाद दाखोवंक जाय त्या टायमार गेले आतां आमी आमचें फंक्शन मोठें केलें त्या टायमाक जेन्ना लॉक घालता तें कारण न्ही की एक आमचे हांगा कोण बसत रावनासले ह्या हेतून आमी ते सेफ्टी खातीर लॉक घालतात डिसिजन म्हळ्यार तांचे बायलॉज आसा दॅट बायलॉज स्पीक्स एवरीथींग ते बायलॉजा वयर आमी कांय डिसिजन दिवपाक शकना सपोज कितें डिस्प्यूट देवळान कितें डिस्प्यूट जर जालो जाल्यार तो डिस्प्यूट पर्टिक्युलर कमिटी आसा ताची ते कमिटी कडेन वचपाक जाय एज पर द बायलॉज कमिटी हॅज टू टेक द डिसिजन ऑन दॅट कमिटीन डिसिजन घेवचें आसता ताचेर आमी घेवपाक शकना कित्याक तांचो पावर तो म्हजो कांय ना हांगा कितें आसा सिच्युएशन सगळें कंट्रोला भायर वचचें न्ही म्हणून हांव इंटरव्हीन जालो कित्याक पुलिशेन म्हाका लेटर केल्लें काल आज सकाळीं की म्हाका हांगा इंटरव्हीन कर
कित्याक हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जावपाचे चान्सीस आसा. सो ताका लागून हांव हांगा इंटरफेर जालो कित्याक म्हाका मिटींग आशिल्ली आतां सॉरी ट्रेनिंग आशिल्ली. ट्रेनिंग एटेंड सोंपयलें आनी ट्रेनिंग इमिजिएटली हांगा येयलो हांव. At a massive rally held in Chinchini village, hundreds of residents gathered to protest against rampant land conversions taking place across the state. They also demanded a new regional plan for Goa. The theme of the speeches at the protest was that the state government should cease coming out with amendments after amendments to the Town and Country Planning Act, and that the development plans should be fixed for a long period of time, which would ensure that there are no attempts to selectively dilute these plans to benefit mega projects and further environmental destruction is done. Hundreds of residents from across the state voiced their concerns against the regional plan and demanded a new regional plan to implement by taking the consent of the people of Goa and Panchayat body. This comes after the rampant hill cutting and land conversions taking place in the state by the government. आता 50 वर्सां आदी म्हणटा तेन्ना सांबाळूंक ना म्हणून आयज सुसेगाद आमच्या गोंय काबार जावपाक पावला आनी आयज ते 50 वर्सां आदी उलयताले ते आमकां दिश्टी पडटा कित्याक जालां तें. सो तेन्ना आमी कॅर करूं ना तेन्ना करूं ना म्हणून आयज आमकां घडोवन येता. सो आयज तेन्ना म्हणटा गोंय सांबाळपाक जाय. आयज क्वेश्चन येयला आतां थिंगा किसन आहलो आमचो डायरेक्टर ताणें इतिहास गोंय कोण सांबाळटलो. पयलीं म्हणटाले गोंय सांबाळपाक जाय आतां कोण सांबाळटलो. आतां क्वेश्चन प्रॉब्लम येयला ते क्वेश्चन येयला आनी गोंय कोण सांबाळटा आतां आख्खें गोंय कोण सांबाळटलो. म्हाका दिसता आख्खें गोंय सांबाळटलो जाल्यार सोगटें एक बरो जावपा ना. सोगट्यांक वचोन गोंय सांबाळपाक जायना. हांव म्हणटा गोंय सांबाळटा जाल्यार एक गांव एक विलेज आहा ते आमी सांबाळटा जाल्यार ते आख्खें गोंय सांबाळटा पावता. आयज कवलो मारलो सोगट्यांक जायते दुसरे गांवचे आहाय कित्याक हो मुवमेंट दुसऱ्या गांवां वचपाक आनी तेन्नाच एकट्यान आपली विलेज आपलो गांव सांबाळलो जाल्यार आख्खें आमचें गोंय सांबाळपाक जाता. धर्मापूरचोच एग्जाम्पल घेवन तुमचे मुखार दवरता. 2021 प्लॅनांक आमी जायते फॉल्ट काडलेले 2015 to 17 मध्ये आनी गव्हर्मेंटान 2 पाट तरी रिजनल प्लॅना ऑब्जेक्शन्स ओपन केल्ली आनी आमी मल्टिपल ऑब्जेक्शन्स अभिजीत प्रभुदेसाय आनी टीम आनी सगळे इन्वॉल्ड आसले मल्टिपल ऑब्जेक्शन्स फायल केल्ली मल्टिपल अक्रॉस द स्टेट लोकांनी ऑब्जेक्शन्स फायल केल्ली. तरी आसतना हे गव्हर्मेंट इनसेन्सिटीव कित्याक तेज उपरांत ते आतां वचोन 16B येयले 16B कवर जालें 17(2) येयलें आनी आज 39 येयलो आहा. कोणत्यान तांकां रिजनल प्लॅनार डिझायन आपल्याक एक कॉर्पोरेट प्रमाणे चलोवपाक जाय. A large number of people attended a public meeting convened by the Agarwada Chopde Nagrik Samiti on Wednesday, where the speaker slammed the Town and Country Planning Department for converting 3.86 lakh square meters of land into settlement zones last year. The biggest question raised was how the village, which managed to exist within 2.85 lakh square meters so far, needed a 136% increase in its settlement within 1.5 years. Activist Swapnesh Sherlikar alleged that Section 17 of Article 2 and 39 of Article of the Town and Country Planning Act were used to force development onto unsuspecting villages like Chopde. On Wednesday, Agrawada Chopdam residents, activists and Congress party members expressed anger and frustration on the TCP department converting 3.86 lakh square meters of land into settlement in 1 year. These land changes included shifting NDZs, orchard and natural cover to settlement areas, and nearly 2 lakhs SQMTS of land was classified as settlement by a single application submitted by Delhi-based real estate companies. हांगासर परत एकदा प्रश्न तोच घालता आमचे खंय चुकले. आता जेन्ना तुम्ही कन्वर्ट कित्याक करता हो प्रश्न जेन्ना आमी घालता तेंच्या कडल्यान प्रति उत्तर म्हणून आमकां प्रश्न येता जागे कोणी विकले विचारता काय ना. आता हो प्रश्न विचारलो काय हेजे उत्तर स्वाभाविक उत्तर कितें आहा जागे आमीच विकले म्हणटाले न्हू. एकदा आमीच विकले म्हटले की आमी एक्सेप्ट केले आमची चूक आता तुम्ही उगी रावा असो हिशोब न्हू तो. सरकारान हांगा कितें केलां आयच्या दिसाक शेत सुद्धा कोणी घेतले जाल्यार तांकां कॉन्फिडन्स आहा हे सरकाराचो जो ब्रोकर बसलेलो आहा TCP डिपार्टमेंटान तेका जर चणे विकणा उडयत जाल्यार तो बापायकूय विकपाक तयार आसतलो म्हणून पयर हेणी सांगला. कोण तो काँग्रेसीचो गिरीश चोडणकर तेणी उलोवन गेलो तो म्हणपाक विश्वजीत राणे हो आपल्या बापायचो न्हू तो खंयच्या पक्षाचो कितें जातलो काय म्हणून.
तेजी उतरां प्रेस कॉन्फरन्साक तो उलोवन गेलो आणि सत्य परिस्थिती हो अमित बाब आहा काय गेलो ना दुसरो तांकां काँग्रेसीक वॉर्निंग इश्यू करपाक जाय कित्याक जर विश्वजीत राण्याक आपले बीजेपीच्या दुकानाचेर बसून जर धंदो चलना असो दिसलो न्हू तो परत उठतलो आनी काँग्रेसीन वयतलो ताका आपलो धंदो कसो करपाक जाय तितलेच पडलेले आसता सो काँग्रेसीक वॉर्निंग इश्यू करपाक जाय ह्या धंद्याकाराक जर परत काँग्रेसीन घेतले जाल्यार काँग्रेसूय हांगासर गोंयांतल्यान ना नपट करपाचे हे आमी प्रण घेवपाक ह्या बीजेपीच्या ब्रोकरांक आमचे उत्तर आता हे आसतले तुम्ही लँड यूज चेंज करनाका दिल्लीचे कितले जाण गोंयान शेत करपाक येता ते पळोवया न्हू काजी लावपाक आनी भट्टी घालून आमकां सूर काडून दिता ते पळोवया न्हू निरो बिरो हे करपाक येना हांगासर तांकां हांगासर आपल्यो बिल्डिंग्यो बांदूंक जाय म्हणून येतात ते ताका 10 रुपयाचे 1000 रुपया कशेच आपले धंदेकार 1000 लोक आज चोपडे गांवांत रावतात आणि त्या 1000 लोकांक 2,80,000 84,000 स्क्वेअर मीटर जागो पयलीच सेटलमेंट आसा सो आता आणि एडिशनल 3,86,000 स्क्वेअर मीटर कोणाक लागून कन्वर्ट केला खंयच्या गोंयकाराक लागून कन्वर्ट केला किंवा खंयच्या चोपडेच्या मनशाक लागून हो कन्वर्ट केला म्हाका दिसता हे सरकारान पयलीं सांगपाक जाय आज हे सरकार राईट फ्रॉम 16B मागीर 17(2) आणि जे आता 39A अमेंडमेंटाची हाडल्यात ते जागे विकपाक जेन्ना झोनिंग प्लॅनाचो विषय आयलो आणि तेन्ना पेडणे तालुक्यांतले लोक सगळे एकठांय झाले इन्क्लुडिंग 2 आमदार आणि तांणी लोकांक आश्वासन दिले की आम्ही झोनिंग प्लॅन रद्द करतले तुम्ही झोनिंग प्लॅन रद्द केलो पूण ही जी पळय टूल आसा तांची करप्शन टूल 17(2) आणि 39A हाचेर कोण उलयना आज जर आम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार ते 3,80,000 स्क्वेअर मीटर हो कोणाचो कन्वर्ट केला एक म्हाका दिसता जो कंपनी आसा ती इडन इन्व्हेस्टमेंट जाचो ओनर आसा किशोर कुमार आता हो कोण किशोर कुमार बाबा दुसरी कंपनी आसा ब्रह्म एग्रो टेरा प्रोजेक्ट्स प्रायव्हेट लिमिटेड जाणे 1,98,000 स्क्वेअर मीटर कन्वर्ट केला आणि इडन इन्व्हेस्टमेंटान 1,92,000 जागो कन्वर्ट केला आज हे गोंय राज्याचे सरकार भ्रष्ट जुमला पार्टीचे सरकार या प्रमोद सावंताचे सरकार आज गोंयची भाटां बेसां दोंगर जे आसा ते कन्वर्ट करपाक आज मुखार सरले आमचे माजी सरपंच Residents of Parse in Perne and students of Sri Durga High School in Parse welcomed the Sarvajanik idol of goddess Durga on Thursday. The day marks the commencement of the 9-day Navratri festival celebration. The students presented performance with live legend music. Navratri begins on Thursday, October 3rd and concludes on Saturday, October 12th. This 9-day festival, which symbolizes the victory of good over evil, is observed by millions as they worship the 9 forms of goddess Durga. आज दुर्गा उत्सवाचे मोठ्या थाटामाटान ह्या पार्शे गावान आज सुरवात जातली आज 3 तारीख आज वाजत गाजत मूर्तीचे आगमन जाल्ले आसा श्री दुर्गा हायस्कूल पार्शेचे सगळे विद्यार्थी आणि ताचे शिक्षक सगळ्यांनी येऊन मिरवणुकीन आणि ग्रामस्थांनी सगळ्यांनी मिळून आज हे उत्सव मूर्तीचे हांगा वाजत गाजत आगमन जाल्लें आसा आणि आता थोड्याच वेळात ताची स्थापना जातली स्थापना जाल्या बरोबर भरगच्च असे 9 दिसाचे कार्यक्रम आम्ही दवरल्यात आणि ह्या सगळ्या कार्यक्रमांक सगळ्या लोकांनी उपस्थित रावची बरेपैकी दांडिया कार्यक्रम आसात त्या शिवाय वेगवेगळे कार्यक्रम दवरले आम्ही भुरग्यां खातीर व्यासपीठ उपलब्ध जावचे म्हणून रांगोळी स्पर्धा आसा ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसा फुटबॉल टुर्नामेंट आसा स्लो सायकलिंग सारकेले आसा आणि इतर कार्यक्रम आसा सगळे इंटर वॉर्ड फुटबॉल टुर्नामेंट आसा ह्यो सगळ्यो गोष्टी आम्ही घडोवन हाडल्या गांवची हाचे खातीर आणि भुरग्यांक एक व्यासपीठ मेळचें म्हणून आणि सगळ्यांनी हाचो लाव घेवचो आणि ह्या उत्सवाच्या निमतान सगळ्यांक हांव शुभेच्छा. That's all we have in today's newscast. Thanks for watching Herald TV News. Take care and goodbye.